8. A16, page 8. Deva vostice, nakacami twoimi lukvos pace. Jeruzalem Deva vostice, nakacami twoimi lukvos pace. Paular Paul, marun waktu soluya, Deva dorshan yeun Jerusalem Paul, marun waktu soluya, Deva dorshan yeun Jerusalem बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे असू. तुमचे सवे असू. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी बागिवोन बार्तोलोमेव आमच्या आस्काराच्या पोरबेक तयारी करीत 7व्या दिसाक पावल्या आनी आयचो विशय जावन आसा समाजीक हुस्को दवरून नितीचे जावन जेजूचे गोवाय जावया. आयज काल आमच्या कुटुंबान समुदायेन तशेंच समाजान दुबल्या धाकटें सवें आमचें श्रिश्टी सवें खूब ओनीत आमी देखतांव. देखीक कुटुंबान जाणट्या सवें बेपोरबा, समाजान उदरगती खातीर दोंगर फोडून झाडां पेडां कापून इमारती बांदल्या. खूब त्रास घेवन शिकलोल्या तरणाट्यांक नोकरी फावो जावचे बदलेक लॉन्स दिता तांकांच मेळ्ळां. कोविड-19 पिडा जालेल्या आमच्या भाव भयणांक दया मोग दाखोवचे बदलेक तांकां बारायल्या. गोज्जेवंतां सवें संकोश्टाक सांपडलेल्या सवें आमी हुस्को दाखयला काय? आयच्या मिसा बलिदानान वांटो घेतना आमकां समाजीक हुस्क्यान भरलेली कर म्हूण आनी अनितीचेर आवाज उठोवंक बोल दी म्हूण कोतकोत्यान मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां उगडास करता. समाजाचो हुस्को दवरून किरीत भाशेन आमी नितीचे जावन जेजू गोवाय दिवंक आमकां उलो. ही कृपा देवाची आयच्या दिसाक बागेवन बार्तोलोमेवक फुडें घालून मागतना ओळखून घेवया. साबार पावट हांव गोवाय जावंक ना. भोव जायते पावट समाजाचे म्हाका पडून वचूंक ना. नेतीचो हांव जावंक ना. असल्या आनी साबार पातकांचो चुकीचो उगडास करुया आनी मोगाळ काकलुतसार बापाचें ह्या मिसा बलिदानांत बोगसणें मागुया. सोगली दूख धरून हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार म्हळी सगल्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया.
ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी, आमची चिंतना बापाक उबारुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसना तसली वर्त्या देण्यांनी तुवें तयार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे परी आमी आशेतांव त्याहून अदीक बासायलोली देणी आमकां फावो कर. हे आमी मागतांव भाग्योन बार्तोलोम्योक फुडें घालून तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. नीत सोडून ओनितीची कोडू कोडू भाजी ती खावंक दितात आनी प्रमाणीकपण जमनीर शेवटितात. प्ल्यादीस आनी ओरियोन, किर्तिका आनी मृगाशीस हे नोखेत्रांचे चोंबे रोचल्यात तो तोच. मोर्ना सारको काळोख काडून फांटे निर्माण करता आनी दिसाचो उजवाड काडून काळके रातीक आपयता तो तोच. दोर्यांतलीं उदकां एकठांय करता आनी लोटांनी जमनीर ओतता तो तोच. ताचें नांव सोर्वेस्पोर. गोट मजबूत कोटांचें निसणटोन करता आनी किल्ल्यांचो नाश करता तो तोच. शारांच्या दारवट्यांशी नीत राखता, ताजो तीं देवस दवरतात आनी स्वताक साक्षी दितोल्यांक तीं जोळटात. गरीब मनशांक तुमी पांयां तोळा मोस्तितात आनी तांच्या गोवांचेर बोळां दवरून घेतात देखून. तासलोल्या चिरांचीं घरां तुमी बांदल्यात जाल्यारूय त्या घरांत तुमी केन्नाच रावूंक पावची नात. आनी आनंद दिवपी धाका मोळे तुमी लायल्या जाल्यारूय त्या धोक्या मोळ्यांचो सोरो तुमी केन्नाच पियोंक पावची नात. कित्याक तुमचे खूण हिसपा भायले आनी तुमची पातकां भोव व्हड म्हूण हांव जाणो. प्रमाणीक मनशांक पिडापीट दिवपी तुमी, बोळां लॉस घालपी तुमी, दारवट्यांशी गोरजेवंतांक पयस करपी तुमी. ह्याच पासत येद्या वेळार चतूर मनशां ओगीच रावतात, कित्याक हे दीस वायट. बरें सोडात आनी वायट सोडून दियात, आनी अशें तुमी जिवी उरतल्यात. आनी तुमी सांगतात तशें सोर्वेस्पोर, सोर शक्तिवंत देव खरेपणी तुमचे सोवें आसतलो. वायटाचो देवस दवरात, बऱ्याचो मोग करात, शाराच्या दारवट्यांशी नीत सांबाळात. अशें गोडी जेजूच्या उरलोल्या जोम्यांची सोर्वेस्पोर, सोर शक्तिवंत देव दया करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताजो माये मोग मितमेर नाशिल्लो. जबाब. सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताजो माये मोग मितमेर नासलोलो. अशें म्हणून सोर्वेस्पोरान सोडयल्यांत तीं दुस्मानाच्या चोपक्यांतलीं, निवारल्यांत तीं उदेतीन तावन आनी ओस्तोमतेन तावन, उत्तरसून आनी दक्षिणेसून एकठांय केल्यांत तीं. जबाब. सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताजो माये मोग मितमेर नासलोलो. ओरोण्यान जोंगलान हावटेन तेवटेन तीं भोंवतालीं फिरतालीं. तिकान करून जाता तसल्या शाराची तांकां वाट मेळो नासली. तांकां भूक लागो, तांकां ताण लागो, तीं जीव सोदूंक पावलेलीं. जबाब. सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताजो माये मोग मितमेर नासलोलो. तेन्ना आपल्या दोळडीरपणान सोर्वेस्पोराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आट्या विट्यांतलीं ताणें तांकां निवारलीं. आनी तिकाण करूंक जाता तसल्या शारांत पावोसोर बऱ्या मार्गार ताणें तांकां चलयलीं. जबाब. सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताजो माये मोग मितमेर नासलोलो.
तांच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्लीं विजमितां पासत तांणी सोर्वेस्पोराक आर्गां दिवंक फावो, कित्याक तानेल्लो ओत्मो ताणें दादोशी केलो, भुकेल्लो ओत्मो ताणें बऱ्या देण्यांनी भरलो. जबाब, सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताजो माये मोग मितमेर नासलोलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोर्वेस्पोरा, तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसूं. सुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. गालिलियांतल्या काना गांवांत एक लग्न आसलें. जेजूची आवय थंय आसली आनी त्या लग्नाक जेजूक आनी तांच्या शिसांकूय आपोवणें आसलीं. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन तांकां म्हणलें तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरे, हें तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकराक म्हणलें, तो सांगता तितलेंय तुमी आयकात. थंय जुदेवांची शुद्ध करचे रिती प्रमाणे फातराचीं 6 धोणां आसलीं. दर एका धोणांत 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, धोणां उदकान भरात. आनी तांणी तीं ओतोसोर भरलीं. ताणें तांकां म्हणलें, तातलें इल्लें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशेंच केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लो उदक चाकून पळयलें आनी सोरो खंयचो आयलो तें ताका दिसलें ना. पूण उदक भरलोले चाकर मात जाणा आसले. देखून कारबाऱ्यांनी न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सोगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरोच पियेतूच हलको तो वाडटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां उगडास करता. समाजाचो हुस्को धरून नितीन जियेवया, जेजूक गोवाय जावया. ह्या विशयाचेर बाबा भयणीनो नियाळ कोत्तना आल्बर्ट श्वेंचर हो एक व्हडलो मनीस, संवसाराक फांकी मनीस, जल्मलो 1875 वर्सा आनी मेलो 1965 वर्सा. 1875 ते 1965 ह्या वर्सां मदीं ताणें कितें केलें काय? शिकूंक जाय तो हुशार, खेरीत भाशेन थियोलॉजन, फिलॉसॉफर, रायटर, बरो ऑर्गनिस्ट आनी रायटर बरें बरयतालो. हें सगलें ताचे लागीं आसलें. जायतें जोडटालो, जायतें नांव आसलें संवसारांत. पूण कित्याक उपकारत हें ताणें चिंतलें. आनी हें सगलें आसतना आपले लागीं पदवी आसतना, दुडू आसतना, ग्रेस्काय आसतना, सगलें आसतना आफ्रिकांच्या खेड्या गांवांत तो वेता, मिसावांनी वेता. थंयसर तांकां त्या गरीब लोकांक हॉस्पिटल बांदता. हॉस्पिटलांत सुमार
500 पेशंट्स जातात. हें व्हडलें काम तो घेता आपल्या हातांत. इतलेंच न्हय, समाजाचो हुस्को तो धरता. तांकां नीत नासली त्या गरिबांक नितीचो मनीस तांकां नीत दिता. साद्या उतरांनी जेजूचो गोवाय जाता. आयच्या दिसाक बाबा भयणो, समाजांत असले वावर कोत्तले जायते आसात, नीतूय कोत्तले जायते आसात, गोवाय दितले जायते आसात. हांवें तुवें म्हज्या जिवितांत तुज्या जिवितांत कितली नीत केल्या, कितलो निती खातीर वावुरला, कितलो समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरला. साद्या उतरांनी देवाक जेजूक गोवाय कितलो जाला. बाबा भयणो, आयचे पयले वाचप आमकां उगडास करता खेरीत भाशेन आमोस प्रवादी खोरायेन आयच्या दिसाक आमकां उगडास करता, धमक्यो दिता, धमकायता. कशें? गरीब मनशाक तुमी पांयां तोळा मुस्तितात, गरीब मनशाक तुमी पांयां तोळा मुस्तितात. हांव सांगिना, देवाचें उतर म्हणटा. आनी तांच्या गोरवार भरून तुमी तांकां सोतायतात. बाबा भयणीनो, गरीबांक ह्या आल्बर्ट स्वेंचर ह्या असल्या गरीबांक पावलो. त्या गरीबांक हॉस्पिटल बांदलें. आनी देवाचें उतर आयच्या दिसाक म्हणटा, खेरीत भाशेन गरीबांक तुमी पांयां तोळा मुस्तितात. हांवें म्हज्या पांयां तोळा, म्हज्या हाता खाल हांव व्हडलो म्हूण समजून कितले फावट म्हज्या आसुल्ल्या सरभोंवतणी मनशाक सोकला आपटूंक ना. हांव व्हडलो, हांव सारको, म्हजेंच तें, हांवूच तो. असले बाबा भयणो हांवें कितले फावट म्हजें उलोवप जावन म्हजे सरभोंवतणी आसुल्ल्याक पयस करूंक ना, लोजयेंत घालूंक ना. पूण असले लोजयेक घालतल्याक फुडें देव काय बरें म्हणटा. फुडें आमकां अशें मेळटा, कित्याक तुमचें खून हाल उपद्रे पळयतात तेन्ना प्रमाणीक मनशाक पिडापीड दिवपी तुमी. कोणाक? प्रमाणीक मनशाक. भावा भयणीनो, देव आयच्या दिसाक काय बरो आमकां उगडास करता. आयच्या दिसाक समाजाची उदरगती खातीर जायते आमी पळयता. पूण ही समाजाची उदरगत कोत्तना कितले हांवें स्वयंबाचो, सृश्टीचो हांवें दुयेस केला, निसणटण केलां, काबार केल्या. सारकें आसा काय? हांव म्हणटलों, संवसार सुदरला पूण मनीस सुदरला काय? संवसार सुदरला, वेरी ट्रू. पूण मनीस ह्या संवसारांत जियेतलो कितलो सुदरला. आनी हें कित्याक म्हणटा हांव? कारण उदरगतीच्या नांवान आयच्या दिसाक, आयच्या काळार सगळेंच काबार केलां. देवान रचलेल्याचें निसणटण केलां. हें निसणटण करूंक गरज काय? उदरगतीची गरज. पूण उदरगत कोत्तना समजुया, हांव 10 झाडां मारतां. कितले झाडां हांवें रोयल्यात? 1000 झाडां मारतां, एक तरी झाडां हांव रोयतां. निसणटण कोत्तां उदरगतीच्या नांवान. सारकें आसा काय? आयच्या दिसाक भाव भयणो, नियाळ करुया. आल्बर्ट स्वेंचर नीत दिवंक वावुरलो, समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरलो, एकाच उतरान गोवायकी दिवंक वावुरलो. जाल्यार आयज बाबा भयणो, म्हजें तुजें कितें काय? हांवें तुवें कितें केलां काय? माड कशें आमी वाडल्या, झाडां कशीं आमी वाडल्या, कितलें फळ हांवें दिलां काय? बरें फळ दिलां, बरो मनीस हांव जाला. देवा मुखार खुन्यावकार जातलो. कारण आयचे आमोस प्रवादी आमकां उगडास करता, प्रमाणीक मनशाक पिडापीड दिवपी तुमी, बऱ्या मनशाक पिडापीड दिवपी तुमी आमकां म्हणटा. बाबा भयणो, हांवें अशें केलां काय? आनी जरी तर हांवें बऱ्या मनशाक पिडापीड दिल्या, देवा मुखार म्हाका कितें काय? आयचो जबाब आमकां उगडास करपा. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माये मोग मीत मेर नासलोलो. सर्वेस्पोर कितलो बरो, पूण ह्या संवसारांत तुका सर्वेस्पोरान रोचला, तूं कितलो बरो? हो एक व्हडलो प्रस्न. सर्वेस्पोर खरेंच बरो, पूण तूं, हांव कितलो बरो? ताचो मायेक मोग मीत मेर नासलोलो. देवाक शीम मेर ना. म्हज्या मोगाक कितली शीम आनी कितली मेर आसा. भावा भयणो, हो नियाळ करुया. आयच्या दिसाक घोडेक म्हाका तुका फायद्याचें. देवाचें सगलें, देवाक आमी टॅग मारता, दुसऱ्याक आमी टॅग मारता. तुज्या कपलार जरी तर टॅग मारूंक पडलो, तो सारको पडना, वांकडो पडटा. पूण दुसऱ्याच्या कपलार डायरेक्ट हांव मारतां. म्हज्या कपलार हांवें मारूंक गरज. आयच्या दिसाक उदरगती खातीर हांवें कितें केलां? दुसरे सुवातेर शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. जेजू खेरीत भाशेन लोजयेंतली वाटायता, तांकां लोजयेंतली वाटायता. खेरीत भाशेन जेजू गोवायकी जाता, देवाचो पूत म्हूण पयली मिलाग्र जेजू कोत्ता. देवान रचलोली रचना हांव म्हणून हांवें कितें संवसारांत केलां.
आयच्या दिसाक हांवें कितें केलां? कितें देव म्हाका आपली रोसना म्हूण देव म्हजें सगळें खुशाल आसा काय? देव म्हजें सगळें खुशाल आसा? व्हडलो प्रस्न हो. देवान म्हाका तुका रोचल्यात. दुसरो सारको ना तें हांव सांगतां, दुसऱ्यान सारकें करूंक ना तें पळयतां, पूण हांवें कितें केलां? हांव कोण? आयज भाव म्हणून नियाळ करुया. आल्बर्ट स्पेन्सर जेन्ना बरें करूंक गेलो ताका जरी तर कोणें आडायल्लो, आयच्या दिसाक थंयसर कांय जावचें नासलें. आपुणूय करुना करिना आनी दुसऱ्याकूय करूंक दिना. संवसाराची उदरगती, हे उदरगतीक हांव म्हजो हात ओ पांय ओ म्हजो तेंको कितलो आसा? समाजाच्या बरेपणा खातीर हांव कितलो वावुरतां? ह्या म्हज्या गांवच्या बरेपणा खातीर, म्हजेच फिरगोजेचे बरेपणा खातीर हांव कितलो वावुरतां? म्हजेच फिरगोजीत नीत हाडूंक हांव कितलो भोंवलां चल्लां, कितलो उलयलां आनी कसो उलयलां? आनी जरी तर हांवें सगळें नितीन केलां, खेरीत भाशेन समाजाच्या बरेपणा खातीर केलां, फिरगोजेच्या बरेपणा खातीर केलां, साद्या उतरांनी देवाक गोवाय हांव जाला. आयज भाव भयणो भाग्यून बार्तोलोमी आमकां उगडास करता. बाबा भयणी, समाजांत बरें कर, नितीचो मनीस जाव, देवाक गोवायकी दी. आयज तरी भाव भयणो ह्या दिसांत नोवेनाच्या दिसांनी दर एकल्याक आमकां दर एक विशय दर एकल्याक एक एक शिकयता. एके बाजून एका जिविताच्या भागाचेर नियाळ करूंक उलो कोत्ता. केला काय हांवें? तयार आसा काय हांव देवाचें उतर म्हज्या काळजांत रमूंक? देवाचें उतर पाजलोले दोनूय बाजूनी पाजलोले तलवारी सारकें काळजाचे खोलायेक तोपता. म्हाका तोपलां काय? काय हांव म्हणटा ताका बरेंच पडलें, ताणें बरेंच दिलें? ना, देवाचें उतर म्हाका तुका वेगवेगळ्या भागांचेर नियाळ करूंक आपयता. तर आयच्या दिसाक हांव कितलो नितीचो मनीस, कितली नीत हाडूंक हांव वावुरला. समाजाच्या उदरगती खातीर, म्हजे फिरगोजेचे उदरगती खातीर, गांवच्या उदरगती खातीर हांव कितलो वावुरला, कसो वावुरला, कितलो पाठिंबो दिला आनी कितलो फाटल्यान रावला. निती खातीर बाबणो नीत जुंयसर हाडूंक हांव नितीक सपोर्ट केला काय अनितीक सपोर्ट केला? नितीक केरीत भाशेन 2 पावलां मारून फुडें वचून चल तूं, हांव तुज्या सांगाता आसा, हे म्हणचे बदलेक हांवें अनीत जाता ताका तेंको दिवन ताचो सांगाती हांव जाला. कसलो सांगाती हांव जाला? आनी हें सगलें कोत्ता हांव. आनी ह्या भाग्यून बार्तोलोमियोक आमच्या पात्रोनाक बरें दिसतलें काय? तो खुशाल काय आयच्या दिसाक म्हज्या कोरन्या वरवीं, म्हज्या उलोवपा वरवीं? व्हडलो प्रस्न. आनी हें सगलें जातूच देवाक जेजूक गोवायकी हांव दितलो मनीस काय? आयज बाबा भयणो नियाळ करुया. तो जेजू अवतारार उण्याच्या रुपान येता, जो जेजू देवाचो पूत म्हूण गोवायकी दिली. आमकांय जेजून आपल्या सारकी रोचल्यात. अवतारांतल्या जेजूची आमकांय घोटाय करपा मागुया. ह्या समाजांत बरें करून नितीची मनशां जावून जेजू गोवाय दितली जावूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां सगल्यांक करपा घोटाय मागुया. बेटोने वेल्यार आमी गीत घेवया. C37 पेज 44. C37 पेज 44.
बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके भोग सुबेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रतीच्या बापा, आमची ही देणी बदलून मानून घे. तुज्या हातांत आमी ती आतां घालता. जिविताचो उंडो आनी मोगाचो संबंद वाडूंक तुवें दिल्याय ती तुका भेटूंक आनी तुकाच बगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. जरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार तुजेंच आमकां आनी एक देणें. तुज्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान आमची वडवीक बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजे दयेन आमी वाडत वेता. अशें तुज्या सांगाता स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता. ताचे बरोबर आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोला तुझ्याच वैभवा. स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्याच वैभवा. उत्सर्गी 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 तुका सोयीचो. Sorvesporace navi Yeda dakazo. Sorvesporace navi Yeda dakazo. Utsorgi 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 tuka soyso. बापा, खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणांची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या सासनीक करोराची रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता.
आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रेतुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोच्चिवतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा जमा जाल्ल्या भावा भयणाची खेरीत भाशेन आख्या संवसाराक पिडयेक लागून कश्ट ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दोरबुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रितीच्या भावा भयणीनो, कोण तरी म्हणटा द पर्पज ऑफ ह्युमन लायफ, द पर्पज ऑफ ह्युमन लायफ इज टू सर्व अँड टू हॅव कंपॅशन अँड द वील टू हेल्प अदर्स. आयज भावा भयणीनो नियाळ करुया. हांवें कितले दुसऱ्या जाणांक सर्वीस दिल्या म्हजी, कांय आयती सर्वीस मागल्या. कितले दुसऱ्या सोव्यां चुरचुऱ्यांचो जाला काळजीदार जाल्या दुसऱ्या सोवें. खेरीत भाशेन दुसऱ्याचे चुरचुरे कितले केल्यात. आनी तिसरे सुवातेर म्हजें मन दुसऱ्यांक आदार करूंक कितलें उक्तें. आमचे बापा म्हूण उलो मारतना समाजाचें बरेंपण जरीत हांव चिंतता जाल्यार द पर्पज ऑफ ह्युमन लायफ इज टू सर्व आयच्या दिसाक कोत्तलो अँड टू हॅव कंपॅशन अँड द वील टू हेल्प अदर्स. हें म्हजें सगळें घडूंक आमचे बापा मागण्यांत देवाचो आदार मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज एज आमकां दी आनी आमची चुकलोल्यांक बक्षिनाव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेल्यार आमी गीत घेवया. D4 पेज 49.
D4, page 49. Asheta-kalis moje, swadigeniam, swadigeniam tuja. Asheta-kalis moje. Swadigeniam tuja. Ragun rauta disporte, meluk mogak moja. Asheta-kalis moje. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटाव. संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भाग्यदारां जावूंक आमी पावूं ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesucia श्रेष्ठ दानो, moro preto ula sota, anon santos por corta, तुमच्या माना गितां गायता. Bagimon Bapa, Only Bapa, Tumcha Sagya, Olgun Geta, Goli Shelyo, Eka Galsa, Povitritve, Moima Dita. विनोद कोरमचे पासून भाग्यवंत बार्तोलोम्यो. जेजून बसयला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या दोन पुतां भाग्यवंत बार्तोलोमेवान व्हडा भावार्थान तुज्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोसोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावो म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवाचो आशिर्वाद सदांकाल आमचे सोवे आसूं. आमेन.